सुरू जातलो. सो नावेली मतदारसंघात पावसाची तयारी कशी आसा? आमचे सगळे पंचायतींनी सगळे डिसिल्टींग बी काम सुरू जाल्ले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे आमचे WRDA तर्फे जे नाला आसा तेय डिसिल्टींग काम आमचें सुरू जाल्ले कडेन आसा. सो एक 2 ते 3 वर्सां पयलीं खुबशे जाग्यांनी फ्लडींग जाल्लेलें. त्या खातीर आमी पयलींच, मनसुना पयलींच आमी सगळी तयारी करता. So monsoon preparedness work बा ऑलरेडी स्टार्ट केलेलें आहा? तुमी मिटींग बा घेतल्यो? इवन आमच्यो हय हय, आमच्या पंचायतींनी आपले आपले गांवांनी काम सुरू केलें, ऑल मेंबर. ना, पूण तुमी ऑफिसरांक बा एज एन MLA Yes, instruction दिलेलें आसा? कित्याक, ओके, दुसरो विशय म्हणटा तो लागीं पावता पावता इलेक्शनाचो हालचाल आवाज येवंक लागला. तुमच्या नावेली मतदारसंघानूय ह्या दिसांनी थोडे जाण हेल्थ कॅम्प करता, स्पोर्ट्साचें करता. So what you have to say on that? Election कोणीय रावपाचें न्ही, तशें कांय ना. कोणूय रावपाचें. आमचें काम आहा, BJPन काम केल्लें, आमचें डेवलपमेंट काम आसा. सो आमकां कोणीय बसल्यार चलता, अशें कांय ना. ह्या सान चर्चिलाचें चेडूं वेलेंका आलेमांव त्या सायडच्यान खूब एक्टिविटीज बा करता नावेलींच्यान. ना, करपाकूच जाय न्ही सगल्यांक. कोणाक इंट्रस्ट आहा तेणी रावपाकूच जाय. तुका भिवपाची गरज ना? ना ना. पार्टीन तुमकां कन्वे केला की तुमकां तिकेट मेळटली म्हणून अशें? हय, पार्टीचे आमचे सदांच एक सर्वे बी आसता. ते सर्वे जातली, सगळें जातलें, त्या प्रमाणे आमचें फायनल जातलें. पूण खात्री आहा की आमकां एक हे फावटी परतून चान्स आसा आमकां. सर्वे बरी आहा तुजी? येस. तिसरें म्हणटा पळय, पावसान ह्यो बसी येता म्हणटालो, आतां पावसूय आसा, गाडयो सगल्यो बऱ्यो आसा, कितें आसा, कशें आसा? टायम टू टायम आमचें रिपेरींग चालू आसता गॅरेजीनी सगळें. लोकांची सेफ्टी आमी सांबाळटा सदांच. सद्याक तशें कांय पयलींच्या भशेन गाडयो बंद पडटा रस्त्यार येता? लिकेज जाता? जाता तितलें आमी सुदारणा करपाचो प्रयत्न करता, चालू आहा आमचें. आमी लोकांक जे लायफ हे कदंबान बशीर बसतकूच सांबाळपाचें काम आमी सदांच करता. सो आमचे बशी टायम टू टायम रिपेरींग बी सगळें आमी करता आमी. पावसान बा पोवच्यो ना मात? ना ना ना. हे फावट तशें कांय ना. ना? ना ना. तितूनय येना आनी त्यो न्हय बसी बा हाडटा म्हणटाले. चालू आहे पळय, येता आमच्यो. आतां फुडल्या एक विका भितर आमी एक 30 बसीचें आमी इनोग्रेशन बी करपाचें आहा. 30 बसी पावता आमच्यो. फाटीं तुमी, तुमकां खबर आहा जाल्यार, जेन्ना एक ड्रायव्हर पियोन बा मेल्लो पळय तेन्ना अवेरनस करपाचें तुमी उलयल्लें, तें चालू कितें जालें? अनावन्स केल्लेले आमी आनी आतां खुबशे कमी जाल्ले कडेन आसा. आं, तशें. तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेता. आतां ते खंय तरी ते कमी जाल्ले कडेन. आनी भितर गाडयांचे पळय डिजल चोरी जातालें ते ना, बा ना, ते आतां डिझेल चोरी आमचे लिकेज बा कितें ना. जाता ना पळय? ना ना, तशें कांय ना. फाटीं एक फावट जाल्लें एवढं जालें. ना, सद्या तरी कांय ना. सद्याक कांय ना, सगळें बरें आसा. सगळें thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.